आज आम्ही सगळे गांवचे पळय जाणकार लोक आनी सगळी एक जाण मेळिल्ले, कित्याक आमकां एक गांवाक असो वास पातळ्ळा आनी ह्या इंडस्ट्रीन फिश मिल्स आसा थोड्यो, आनी फिश मिल्सांक नुस्त्याची वेस्ट ट्रीट जायना अशी दिसताली आमकां, आनी ह्या गांवाक रातीन असलो वास येतालो म्हणून आमी थोडे दीस हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू दवरिल्लें. आनी चालू दवरतरी आमकां स्लोली दिसून येयलें आमची शेतां काळी जाल्ली दिसपाक लागली आमकां हळूहळू. शेतान काळें उदक कितें येता काय म्हणून शेतान देंवून पळयल्यार हे पळय ही वाट ही सारकी नुस्त्याची उदकाची हे सोडला, उदक सोडला शेतान. म्हणजे आमी एफ्लक्स म्हणटा ताका, विच इज अनट्रिटेड वेस्ट, कळ्ळें तुका, लिक्वीड वेस्ट. आज तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या लोकांक दाखया की हें कशें व्हांवून शेतांक पावलें तें. पयलीं पोल्युशन इंडस्ट्रीकच जातालें, आज इंडस्ट्री भायर आमच्या गांवांत आनी आमच्या शेतान पावपाक लागलें. आमी सतत बोळ मारीत आसा आमची बांय पाड जाली म्हणून, ताजेर कोण दखल घेयना. म्हणून आज हांव रिक्वेस्ट करता गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, तुमी एट द अर्लियस्ट ह्या ग्राउंडार येवपाचें आनी हें कितें तें कुंकळकारांक दाखोवन दिवपाचें. नाल्यार आमकां तुमचे बद्दल क्वेश्चन तयार जाल्लो आसा, तुमची एफिशियन्सी कितली आसती. आनीक हाजे खातीर आमी मुद्दम ह्या कुंकळचे आमचे जाणकार लोक, हे लोक ह्या शेतांत काम केल्ले लोक, त्या लोकांक तुमी आज विचारा ही शेतां कशी फुलतालीं आनी आज परिस्थिती कितें जाली. केन्ना सावन तुमी शेती करताले? आमी जाणटी जावं आमी शेत रोयन आमी जाणटी जाल्यात. आनी पयलीं बरें जाता आमगेलें, आतां सामकें पाड जालें. आतां कितली वर्सां जालीं हे तुमी शेती करपाक? कमी म्हळ्यार फॅक्टरी पडटा काबार. केन्ना सावन तुमी बंद केली शेती करपाक हांगा? ही फॅक्टरी पळय आमकां याद ना न्हू ती. म्हणल्यार तुमकां सद्या बंद आमी सद्या रोवपा आसतना 2 वर्सां जालीं बंद जाल्ली. 2-4 वर्सां सामकें बंद जालां. म्हणल्यार सद्या कित्याक लागून बंद केली तुमी शेती करपाची? उदक पडटा न्हू सगळें. आमगे मिरसांग जाले एक देव त्याच जाल्या थिंगा मरोन काबार. कितें आमगे गोरू सुद्दां तण खायनाय हे कॅमिकलाचे वयतरी. पोट फुकोवन हेच मोठे जाता तेंचे चोरो खायल्यार. म्हजें नांव संजय कस्ता. आमी पळय आमगे जाणटे इतले शेत रोयताले, म्हणजे ते आज शेत रोयता ते हितून हें उदक येयलें तातूंत एक फॅक्टरी येयल्या तातूंत शेत रोवपाचें बंद जालें. जाल्यार 4-5 वर्सां जालीं. म्हणजे उदक येता आनी शेतांत गेले जाल्यार पांय फजवताय आनी काम करूंक गेले जाल्यार हात इफेक्ट जाता. बट हिंगांनी काम करूंक जायना आनी तें शेत रोवपाक जायना आनी कोण आमगे एक्शन घेयना. आमी कितले जाणां सांगले, कितले जाण येताय आनी चोयताय आनी फोट मारताय भाशेन घेताय आनी सगळीं काम करता रोयता, पूण आमकां कांयच ताचो फायदो ना. तें शेत रोयलें शेत मेलें, मिरो रोयलो मिरोल मेलो, म्हणजे रोवपाक मेळना आनी आमकां खावपाक मेळना. शेत रोवपी आमी हाय बेकार. आतां आमकां ती जमीन पाडोंक हे शेत हेका लागून ह्या पोल्युशनाक लागून हे सगळें पोल्युशन सगळें शेत आमगे पेटे जाता. म्हणल्यार हांगा तुमगे आतां पयलीं सगळीं शेत रोयताले? ही सगळीं शेत रोवपाची. हे मोड्डी पासून आतां फॅक्टरी घायल्या ते पासून आमी गोंडो बी रोवन गोंडो पाकोड रोवन खावपाचे. हे लोकांनी आमकां दांडयले फॅक्टरी घायल्यान. म्हणजे आमी सामकी वर पडले, आमकां कांयच ना न्हू. आमगे बायल भुरगीं येवपाच पडलें. आतां शेतूय येना आमकां रोवपाक. खंयचे रोयतले आनी खंय खातले, कांय करपाक जायना आमच्यांनी. ही इंडस्ट्री आसा ती कसली थंय? कसली म्हणटा ते कसं आमकेच करतले, कितले इंडस्ट्री आहाय तितून. म्हणल्यार एकच इंडस्ट्रीची हांगा वेस्ट येता काय बाकीचे आनी? ना हो सगळो इंडस्ट्रीचो, हो सगळो कंपनीचो. हितूंतल्या उदकांतल्यान येता आनी आमकां पोल्युशन जाता आनी आमगे कितें रोयलें तितलें वता आनी आमगे कोणूच हिंगा एक्शन घेयना. पळय आमकां आतां आमगे जाणटे आनी आतां आमी जाणटे जावपा आयले. आमी कितले वर्सां जाले आतां बेकार आहाय. आमगे म्हशी गोरवां आसली आमी विकली. गोरवां तुगे कांयच चोरोंक लेगून मेळना. काल 2 जाणां म्हशी मेली थिंगा. सकाळीं उठून दूद काडपाक गेल्यार हें उदक पिवन ती मेली. आनी आतां आमकां ऑप्शन चल्लें. आज शेत रोवपाक कांयच ना. कितलीं वर्सां जालीं आतां आमी बेकार आहाय. आतां पावसा आमी सगळीं शेत रोवपाक वचपाचें म्हळ्यार कांयच करूंक मेळना. कितें करपा आमी? हांव रामानंद देसाय. हें बायट घेवपाचें कारण म्हणल्यार हांव कुंकळी इंडस्ट्री स्टेटी कडेन आसा आतां. हें कारण म्हणलें जाल्यार हें इंडस्ट्रीचें उदक वचोन ही आमची शेतां सगळीं मेन कारण म्हणल्यार आमगेल्यो काल राती 2 म्हशी मेल्यो. 2 म्हशी मेल्यो. त्यो 2 म्हश्यो हें उदक पिवन 2 म्हशी मेल्यो. कळ्ळो? घेवपाची बायट आज त्या लोकांनी म्हाका आपोवन हाडला. हांवें तुमकां आपोवन हाडपाचें कारण ह्या लोकांनी आमकां आपोवन हाडलां की अशें जालें रे म्हणून. म्हणजे हें उदक पिवन आमगेल्यो गोरू मेली. हें गोरवान नुस्तें मरोन गेलें. हें तुमकां तण दाखयलां आसता, तुवें काडलां तण. हें तण सयत मरता म्हळ्यार तुमी चिंता हें कितें कॅमिकल आसता तें.
आनी ह्यो 2 फॅक्टरी अशी आसा हिंगा म्हाका दिसता एक इंडो स्ट्रीट आनी इंडो टॅक ह्या 2 फॅक्टरीचे म्हाका दिसता उदक येता अशें म्हाका दिसता कळ्ळें तुका. आनी हांवें एक फावटी तांकां मेळिल्लो तेन्ना तो म्हणपाक लागलो ना हांव तें बंद करता म्हणपाक लागलो. बंद करता हें हांवें तांकां मे म्हयन्या सुमार दाखयल्लें हें अशें जाता म्हणून. म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण तें बंद करता आपूण टँकर हाडटा टँकरां भोवन व्हरोन खंयचे तरी घालता म्हणून. तरी आसन तेणें बंद केलें ना. तरी आसन आमी पावसाक काडला आनी ह्या रस्त्यान वचपाक जायना पयलीं सद्याक लोकांची नाकां दोळे सामकें हें जाताय. पळयाय तुमी स्वता दोळ्यान पळयलां आसतलें कितें जाता तें. पळयाय नुस्तीं मरोन गेलें गोरू मरोन गेलीं आतां मनीस मरोन वयतले. एक घर सोडून 4 घरांनी कॅन्सर आसा हिंगा कुंकळ्याक. 4 घरांनी एक घर सोडून 4 घरांनी कॅन्सर आसा म्हणजे तुमची आतां सगळ्यांक जातलें कॅन्सर. हांव सीएमाडे रिक्वेस्ट करता आमगेलो मोविन गुदिन्याक रिक्वेस्ट करता आनी काब्रालान रिक्वेस्ट करता कित्याक तुमी मोविन गुदिन्य जो आसा इंडस्ट्रियल हें आसा आनी सीएमा रिक्वेस्ट करता की हें जाता तितले बेगीन हें बंद करचें. ना जालें जाल्यार कुंकळकार काबार. 4 एक घर सोडून 4 घरां हें आसा कॅन्सर आसा. TB पेशंट आसाय किडनी फेल आसाय. ना दाखयता तुमकां दाखयता मागे घर सोडून दुसरी घरां किडनी पेशंट आसा 3री घरां कॅन्सर पेशंट आसा. हांव दाखयता तुमकां लायव्ह दाखयता तुमी हे कुंकळ्या हांव दाखयता. खरें सांगता सीएमा रिक्वेस्ट करता हें तूं जाता तितली बेगीन हेजेर एक्शन घे. कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टराक सगळ्यांक धाड हिंगा. जाता तितली तुगे जो फोर्स आसा तो धाड आमी दाखयताय आनी आमकां घेवन तेणें सर्वे करची. त्या शिवाय हें कांय ना हिंगा सगळे पयशे भितरल्यान घेवन सगळे काबार करताय. तूं आमकां घे सर्वे कर आमी दाखयताय खंय कितें आसा तें आमी दाखयताय. 4 दीस जाले आमकां न्हीद ना सगळें वास गांवांक. शिवकार म्हणटा एक वाडा आमगेलो थिंगा 2-2.5 लोक आय. रातभर साल वास राती भुरगीं न्हीद नाय कांय नाय. आतां कोणा सांगपा आमी. आज तुम्ही या लोकांली ग्रिव्हन्सीस आयकून घेतले बद्दल हांव तुमची प्रेसाची आभार मानता आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाक जाग येतली. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या जमनीर येतलें आनी ह्या लोकांचेर जो अन्याय जाला कुंकळच्या लोकांचेर अन्याय जाला चिपल्यार हो सगळ्यांक लागीं गांव तांकां राती न्हीद ना बाबड्यांक आनी तो शेताचेर आपली पोट भरपी सिन्सियर आनी एडोरेबल लोक त्या लोकांक आज पोटा पाण्याचो प्रश्न जाल्लो आसा इंडस्ट्री लागून. म्हणून हें पोल्युशन खंय तरी बंद करपाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जमनीर येवचें हें सगळें पळोवचें आनी जाय जाल्यार कंपनी सील करच्यो पूण कुंकळकारांचेर अन्याय जावपाक आमी दिवची ना. धन्यवाद.